इलेक्शन टायमार आमी BJP Goa official page हेंच्यांनी एक व्हिडिओ केल्लो न्यू वोटर्सां खातीर आनी ही वोटर्स मुरगांव तालुकाची आसलेली सगळीं जाणां. वोट जो ऑफिशियल पेज आसा 21 एप्रिलाक हो अपलोड केल्लो व्हिडिओ. पूण आतां आमी 2 दीस जाले पळयता, काल आमकां कळ्ळें की हो सेम व्हिडिओ आमचो एक रेजिडंट ऑफ चिकालीम हेणी तो एडिट करून व्हिडिओ तेतून नाका जाल्लेलें कितें घालून तो व्हिडिओ परत अपलोड केला आपल्या पेजीचेर. पूण जी आमची जी न्यू वोटर्स आसली त्या व्हिडिओन तांकां खुबशे अशे इन्सल्टींग नाल्यार अशे खुबशे लोकांनी चाळयला की तुमचो व्हिडिओ पळय कसो आसलो आनी कसो जाला. आमी आतां पी I घेवन मेळ्ळी आसा आनी कंप्लेन केला की नेसेसरी एक्शन घेवपाची की आमी जेन्ना करता आमी पर्सनली करूंक नासले. बीजेपी गोवा ऑफिशियल पेजीर हो व्हिडिओ काडलेलो. कोणाक समज कितें करपाचें आसा जाल्यार आपूण आपूण व्हिडिओ करून करपाक जाय आसलेलें, ना की आमच्या भुरग्यां वांगडा व्हिडिओ करपाचे. आनी this is actually wrong. आनी आमी सायबर सुद्दां सेलान कंप्लेन केला आनी एज बीजेपी युवा फ्रॉम फूल मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी नेसेसरी एक्शन घेवपाचें आनी इमिजिएट एक्शन घेवपाचें असले असले कोण करता तेंचे. आमी जेन्ना इलेक्शनाक आमी फर्स्ट वोटर आसलेली तेन्ना आमचो एक व्हिडिओ घेतलेलो, व्हिडिओ आमचो काडलेलो. सो आतां ह्या मनशान कितें केलां, व्हिडिओ एडिटींग करून आनी नाकाल्लें कितें घातलां, तेतून भितून चेडवां सुद्दां आसा, ते तेजे तेजो डॅडी सुद्दां आसा भितून आनी असले खूब खूब फालतू अशे व्हिडिओ एडिटींग करून तेणें पोस्ट केला. म्हाजे हितून सांगपाचें कितें की तेतून चेडवां सुद्दां आसलेली युवा, फाल्यां फाल्यां तांकां कितें जावपाक नाका अशें एक्शन घेवपाक जाय. सो कॉलेजीन सुद्दां म्हाका आयज खूब जाणांनी कितें म्हटलें, व्हिडिओ पळय तुमचो व्हायरल जाला व्हिडिओ तो. तुमी कितें मागता आतां? पुलिसां स्ट्रिक्ट एक्शन मागता ते कोणें व्हिडिओ केला पळय तेज्या कडल्यान.